काणकोणकारांक आतां नवें पालिका भवन मेवतलें. पालिकेची आदली बिल्डींग मोडून ते सुवातेर नवी बिल्डींग बांदतले. पालिकेच्या पोरण्या बिल्डिंगाचें बांदकाम मोडपाचें काम चालू आसा. पालिकेचे नळे सकयल देंवल्यात. आतां वण्टी आनी हेर बांदकाम मोडपाचें काम चालू आसा. सुमार 10 कोटी रुपया मोडून गोंय राज्य नगरी उदरगत संस्थेन हें काम हातीन घेतलां. कोरोना महामारीक लागून काणकोण पालिका बिल्डिंगेच्या बांदकामाक कळाव जालो. सुरवातीक ह्या बिल्डिंगेच्या कामा खातीर 10 कोटी रुपया मंजूर केल्या.